तू खंयची वडाची? अर्जोना उदयवाड. उदय. कितें जालें? कित्याक केल्ली तुमी हांगा? आनी शेत आमचे सगळे पावस पडून सगळे बुडला. हांगा फॉर्म भरता म्हणून फॉर्म भरूंक येयला आतां. कितें तरी तेंच्यांनी आमकां हेल्प करचो. कितें पावस चड पडलो? पावस चड पडलो आनी सगळे कुसोन गेले. तुमी कितें उपलेले? आमी तरवो घालता आनी मागीर लायताली आमी. ओके. ह्या वर्सा कितें जालें? ह्या वर्सा सगळो पावस पडून आमचें हें जालें ना आनी आमी तेजेरूच आहा. आमी शेत आनी वारये बीन करून आमी तेंच करता. आतां कितें केल्लें जाय तुमकां? आतां आमकां गव्हर्मेंटान कितें तरी हेल्प दिवचो कशें म्हणटा आमी. आयज कितें फॉर्मां भरल्या? आयज फॉर्म भरला. कोणे भरल्या फॉर्मां? नेल्सन. हांव दीपक मालवणकर. वाडो कोलमावडा हांगा सद्या हांव हॉलदना रावता. एक्चुअली टेम्पररी हांव रावता हांगा. एक्चुअली हांव मय एमटी सायडीचो. पूण हांव शेतां करता. वर्साच्या वर्सा हांव शेतां करता. केन्नाच अशी लुकसाण आमकां जावंक नासली. इज द फर्स्ट टायम हे अशें जालें. तेन्ना पळय म्हाजें मिशीन सगळें हांगासर शेतान बुडलें. शेतूय बुडलें तें बुडलें. सगळें गेलें तें गेलें. मशीन सुद्दां म्हाजें बुडलेलें. आनी हांवें 10-12 दिसांनी मिशीन हांवें वयर काडला परत. सगळें चेंज करून मिशिनाचे सगळे पार्ट हें जालें. म्हणजे ऑयलीन मुदीक गेलें सगळी ऑयल भायर मारून सगळें मिशीन रेडी करून हांवें आतां वयर काडला. हें म्हाजें शेत हे सायडीक सगळें. कितें जालें म्हणजे पावस चड येयलो न्हय आनी उदक भरलें हांगा सगळें. तरवो घातलेलो लावपाक आसले 2-3 दीस भितर. तेच्या पयलींच बुडले. मिशिनां सगळें तरवो बिवो सगळं धूप कितेंच ना हे शेतान म्हाज्या पळय तुमी पळोवंक शकता हे शेत म्हाजें. आतां कितें केलां हांगा? आतां ते आमचे कडेन गव्हर्मेंटान मनीस धाडल्या आनी ते मनीस आमचे आतां फॉर्मां भरता बाबडे ते जाय ते हेल्प करता. नेल्सन सर आहा एक तो पयलींचो फॉरेस्टान एग्रिकल्चरान आसलो. तोय बी आमकां खूब हेल्प करता पळय. आनी तेणी फॉर्मां भरपाचें कामां तेणी हातीन घेतलेलीं आहा. आनी ताका म्हाजे कडेन कृशी कार्ड थंयसरलें आसलें ते सायडीन. पूण हांगा तें चलना त्या प्रमाणे हांवें तें एज पर कॉन्ट्रॅक्ट अशें हें करून तें फॉर्मां तेणी आमकां भरून दिल्लीं. ओके. आतां कितें केल्लें जाय सरकारान? आतां सरकार आमकां सांगलां न्हू. सरकारान सांगलां एसेंब्लीक तेंच्यांनी कितें की बाबा तुमकां शेतकारांक गेला कितें तें आमी ताका कॉम्पेन्सेशन दितलें म्हणून. एज पर ते आमी ती फॉर्मां आतां फील केल्लीं आहा. आमचे सगळे लोक जमलेले आहा बाबडे सगळे. आनी तेंचे प्रत्येक शेतान आपूण स्वता उबो रावन फोटो काडला. कित्याक आदल्या फोटींगपणां नाका न्हू ती. पयलीं सगळीं फोटींगपणां जातालीं. कोणी काडटालो कोणी काडटा तें नाका. ते सरकारान एक बरें केलें की तुमी शेतान रावा उबे आनी काडा म्हणून. ओके. सो आतां हे शेत गेलें तुजें? सबंद अशें बुडत रावले जाल्यार शेतकारांनी शेतां करतले दिसता. ना कितें आहा आतां खूब तेंपान हें जालां अशें. आनी अशें जावप म्हणल्यार हें आमच्या हातीचें न्हू. हें खूब तेंपान अशें घडलें म्हणटा तेका एक आमी नांव विलाज न्हू. तशें जातात आनी तोय बी गव्हर्मेंटान आपूण दिता म्हणटा आमकां एक मातशें हॅपिनेस कशें. ओके. ओके. कितें जालें? तुमी हांगा आयज कित्याक येयल्ली? आमी शेत पिड्ड्यार जाला म्हणून येयल्ली. ओके. आनी हांगा कितें केलां तुमकां आतां? आतां ते घेतला फॉर्मा बी. ओके. तुमी केन्ना व्हडलें शेत केल्लें? ना व्हडलें करी आमी या हांगा. ओके. आतां म्हाजे कडेन जायना बाबा मानाय कित्याक चड पावस पडलो? पावस पडून एकदम बुडले आनी हें जालां पिड्ड्यार. ओके. आनी आतां फॉर्म भरला? हय. Good morning to everyone. We are students of Goa College of Agriculture and we are in Adana village to help out people with agriculture related issues and problems, and we are going to demonstrate them on different methods and techniques that we have learned in our college, and we are going to demonstrate one of the method here. So today we are going to be demonstrating about the seed germination testing. We bring many seeds from our market, so we should know how many will germinate from around 100 seeds. So we'll demonstrate it today. To begin with this method, first we are going to take a newspaper. You can even take a germination paper. So first you need to wet the paper using water. Make sure that the paper is properly wet
and you do not leave out any piece. Use your hands so that you cover all the spaces that are dry. After that, you can count around 100 seeds, or else you can randomly just put 100 seeds on the paper, maintaining a proper spacing and distance. Okay, so putting 100 seeds is way more important as it becomes easy to calculate the percentage. If we take a random number, it becomes hard to take the calculator and then calculate a percentage. Therefore, please take 100 seeds. After we place the 100 seeds with a proper spacing, we are going to take another newspaper and put it over the seeds. It should be properly placed over it. After we place a fresh paper over, we are going to water it and wet the new paper again. Make sure that this is also properly wet. So we have already done the basic thing. After this, we are going to fold the papers in a roll manner. It should be properly folded, and then both the ends should be tied with a rubber band, and then you can place it vertically on a slide or something so that the extra water is drained out. And then you can wait for around 3 to 4 weeks till the seeds are germinated, and after that you can open it and then count the seeds. For example, after counting, if you get 85 seeds germinated, so you can have an idea that average of 85 can be germinated when you put it in the field, and around 15 seeds or the 15% of the seeds that you have brought may not be germinated. So fold it properly in this manner. Make sure you do not break the paper. And fold it near the ends. Put slanting on the area. Once you are done, keep the paper slanting so that the extra water is drained out. After 4 to 5 days, we'll see the results. So now after 5 to 6 days we have got the results, and this is the result. We had taken about 100 to seeds. These are moog seeds, so it depends upon the seeds which you take. For paddy it will take almost 10 to 12 days for germination. Like moog germinates faster, so it requires only 4 days. And we had taken almost 100 seeds, and from that like 85 seeds have been germinated. So with that you can conclude that from 100 seeds your 85% is in profit and 15% is in loss. So by this method we will get to know that for the farmers we can tell that how many seeds are germinated from this. When they bring the seeds from the market, they should get to know how many seeds are germinated and how many seeds are not useful. So by this method they can get to know, and they will not get into the loss, and they can take more yield. Whether they can do broadcasting or they can soak the seeds, and after that, after some days, they can sow the seeds in the fields. So we are students of Goa College of Agriculture. I am Anushri Vesta. Myself Janin Pinto. Myself, Manya Hegde. Myself Sarah Pires. So we are here from Goa College of Agriculture, which is situated in NFM, and it is a BSc degree course, and we are 4th year students who are doing our RAVE. So RAVE is actually a 1-year course. Like in that, in 4th year we start our RAVE. So it is an internship like. So whatever we are learned for these 3 years, we are going to share it to the farmers. Like we have learned little bit kind of a modern technology. So how to increase their standard of living. So we are going to share with them, and we are also going to learn from them about the traditional knowledge. We are going to teach the farmers about modern technology and modern cropping system. We are going to also learn about the indigenous technical knowledge from the farmers, that is the
whatever the old techniques which the farmers have been practicing, we will also be learning about that from them. So we are here to show some demonstrations that like how they can protect the plant from various pests and diseases, how they can increase their yield, how their financial status can be improved, and how their living standards we can improve with the help of these new technologies, methods, and some schemes and loans about which the information we can spread to them. How can the farmers approach here? So you all can approach us through Sir Nelson, sir. He's the ex-director of agriculture. Everyone knows him, so you all can contact him. He will tell us, We will pass the message to you. So friends, we are here to help you people. So feel free to ask us. आमच्या ह्या सिजनान चड पावस येवन जायत्या शेतकारांची शेतां बुडून गेली. थोड्यांनी जाता तितले ट्राय केली, उदक मातशें देंवलें तेन्ना पोत्तो रोव मारलो. तोरवो कांय शेतकारांनी 2-3 पाटी पासून घातलो तोरव्याक, पूण काम सगळें निर्फळ जालें आनी सगळो रोव मारलो. ओपलेलीं ती शेतां चडशीं, आनी तोरवे हाल्लो पळय तोय कुसोन गेलो. तरी पूण आतां पासून पळयत जाल्यार कांय शेतकार आतां लावंक ट्राय करतात, कोण ओपूंक ट्राय करतात, पूण आमच्या फाटल्या हेचे फुडें पयशे जाल्यार पारव्याचें भिरें आनी तें कितें आहा पळय तें खावन उडयतात. आतां आमच्या आमदाराच्या मार्फत आनी ग्रामसभेच्या वांगड्यां बरोबर, आमचे 5 सरपंचा बरोबर आमी बसाबस करून प्रत्येक वाड्यान कॅम्प्स कहे करता. ल्हान जमाती शेतकारांक लुसकोण जाला पळय तांकां शेतकारी आधार निधी स्किमी घाला ही एप्लिकेशनां भरपाक. कांय पंचांनी आपले स्वता पयलेंच काम केलें, दुसऱ्यांक आमी आधार करता. आनी आमकां एक व्हड आमचें नशीब म्हणटा पळय तें गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर ह्या आमच्या एग्रीकल्चर कॉलेज व्हडल्या गोंयांत तांची भुरगीं आतां कांय गांवांनी तांकां रुरल एक्सपिरियन्स म्हणजे शेतकारांचे एक्सपिरियन्स आनी तांकां शेतकारांक मार्गदर्शन करप 4थ्या वर्सा 3-3.5 म्हयन्यान तांकां धाडटात. आमची हांगा 4 भुरगीं आहात. अनुश्री मेस्तर, सारा पिरीस, अनुश्री दाबोर्लेचे, सारा पिरीस सांताक्रूज, जॅनिन पिंटो तिळामोळ केपें आनी मान्य हेगडे बेंगलोरचे, पूण कोंकणी उलयता. सो ती हांगा आहात आनी तांणी आमकां खूब मदत केली. स्पेशली शेतकाराक प्रॉब्लम जावंक लागले फोटो शेतान काडून ते प्रिंट करपाक. ह्या भुरग्यांनी जबाबदारी घेतली आनी ताचे फोटो काडले तांचे बरोबर आनी तांणीच तांकां प्रिंट करूंक आदार दिलो. कृषी कार्ड एब्स्ट्रॅक्ट करपाक आदार दिलो आपणाची डिजिटल एक्सपर्टीज वापरून. आनी अशें करून फॉर्मां भरपाकूय म्हणटकूच ह्या आदारान आमी 60 जाणां मायज तरी शेतकार काबर केल्ले आहा. तरी पूण आनीक थोड्यांचे कितें बारीक गोश्टी उरल्या पळय त्यो फुडें काम चालू आहा आनी पंचायतीनूय आनीक थोडे आहा. आणि दुसरे एरिया खंयचे कवर करतले तुमी? आमी किटला वाठार कवर केलो, कोयमा वाडो आनी कारुणचे कांय शेतकार हांगाच आयिल्ले, नोयाच्या खुर्सा लागचे बी ते हांगाच आयिल्ले आनी ते कवर कांय जाण कवर जाले. म्हण आतां गरज आहा जाल्यार कोण विचारता जाल्यार पांच बी एरेंज करता जाल्यार कारण आमी थिंग वेतेले आनी ती येतली हेल्प करून. ते मातशें सोंपें पडटा मागीर.